मिसाचे सुरवेक आमी गायन करूया. देवाच्या दोंगरार चडुया. Sorvesporaco porvo Sudongra porosvorto Sorvesporace mundi Soglia porosus vorte Devacha dongra choduya Tacha mundiran zumuya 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे असो. तुमचेही सवे असो. बाबू बुडीनो आदल्या करारांत देवाची पोरजा देवाक हिंडाचो गुंवडी म्हूण पाचारताली आनी नव्या करारांत तोच तो जेजू बरो गुंवडी म्हणून आमकां दुरेकल्याक आपणाक परगोडटा. ह्या खातीर आमी क्रिस्ती लोक जेजूची पाटलावदारां म्हणटच ह्या जेजू गुंवड्याचें जिवीत आनी ताचो वावर ताची शिकवण आमच्या जिविता वावराची आनी शिकवणींचेर प्रभाव घालता जाल्यार आमी आयच्या दिसाक पळोवया. ह्या आयच्या काळार फुडारी आसात, गुरू आसात, जायत्या तरांनी मनशांक बुलयतात, शिकयतात आनी आपल्या जिविताची वांकडी देख दितात. ताचो प्रभाव आमच्या जिविताचेर पडटा जाल्यार आमी पळोवया. चिंतना आमच्या मनान सांबाळून भक्ती मनान आयच्या मिसा बलिदानांत आमी वांटो घेवया. आमी ओसोक म्हूण ओळखून घेता आसतना आमच्या गुन्यांवांचे, असोकतायेचे, चुकींचे देवा आनी एकामेका लागीं वखसणे मागुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोत बेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मेली सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोत बेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूतको सोम्या काकूतको Krista kakuhutku Krista kakuhutku Somya kakuhutku Somya kakuhutku मोहिमान देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीचाराया सोरपोत बेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा.
सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उस्त्यान बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. आमेन. प्रार्थूया. कोणबाड्या बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कुरपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक भर. बाबार्थान बरमाशान आनी मोगान तांकां उर्बेबोंद कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता अवदिशी. तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. जेरमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, चोरवाक आसलेलो म्हजो हिंड दुस्पटायतात आनी शिपडायतात त्या गवळ्याचे कोठा. तर म्हजे पोरचेक चोरयतात त्या गवळ्या विशीं सोर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. तुमी म्हज्या हिंडाक दुस्पटायला आनी शिपडायला आनी ताजो सांबाळ करूंक ना. बरें तर तुमचें वायट करण्याचें हांव फारीकपण घेतलों, उलयता तो सोर्वेस्पोर. पूण ज्या ज्या देसांनी हांवें तांकां शिपडायलोल्यो त्या सगल्या देसांतावन म्हज्या हिंडांतल्या उरलोल्या शेळयांक हांव एकठांय करतलों आनी ताच्या चोरवाच्या जाग्यार तांकां परत हाडटलों आनी सुफोळ जावन तांची संख्या वाडटली. तांकां राखूंक आनी चोरवाक व्हरूंक हांव गवळी उपजयतलों. तीं आनी केन्नाच भियोवचीं नात, गाबरचीं नात, तांचे मदली एक पर्यान सांडची ना, उलयता तो सोर्वेस्पोर. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, दाविदाक प्रमाणीक कोमरी एशी करतलो, तसले दीस लागीं पावले. तो खरो राजा कसो आनी शाणेपणान राज चलयतलो आनी देसांत प्रमाणीकपण आनी नीत वस्तली. ताच्या दिसांनी जुदा वाटवतलो आनी इस्रायल सुरक्षीतपणी जियेतलो आनी सोर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान ताका सगलीं वळखतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे ओड उपकार. देवाची बरी खबर आमकां परगट जाल्या. हे परगटणेक आमचो जबाब जातलो. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सगलीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवी चार तुजी चोरवना, थंय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. थंय म्हज्या आत्म्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. सगलीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखांत कोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. सगलीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय.
दोमदोमीत माथ्यार तेल घालतात. बोलेपण करपा दिसान दीस घोसघोशीत मोजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची सोगली म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओचीत गोर म्हज्या देवाची, खेच तिकान म्हज्या काळजाची. सोगली म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलोली चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आदीं पयस आसलोल्या तुमां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रोगता वरवीं लागीं हाडल्यात. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांयची ताणें एक पोरसां केल्या. तांकां दोशी करतली वणोत ताणें मोडली आनी समोरतेच्या कायद्या नेमांनी उपजयल्लो द्वेस आपलेच कुडीन नाटाक केलो. हे पोरी ताणें आपणा सोबे दोगांयचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी कुर्सा उदेशी ताची दोगांयची एकूच कूड करून तांकां देवाशी परतून हाडल्यात. ताचे मोदें आसलोल्या द्वेसाचो आपणा सोबे ताणें नास केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परकोट केली. शांती तुमकां पयस आसलोल्यांक आनी शांती लागीं आसलोल्यांक, कित्याक ताचे उदेशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सोबे बापा सोरशीं वचूंक मेळटा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सोगलीं उबी रावया. Zui sorves borak, zui, zui sorves borak, zui, zui, zui sorves borak, zui, zui sorves borak, zui, zui. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Zui sorves borak, zui, zui sorves borak, zui, zui, zui sorves borak, zui, zui sorves borak, zui, zui. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका क्रिस्त. धर्मदूत जेजूशी एकटावले आनी आपणें जें केलोलें आनी शिकयलोलें तितलेंय ताणें ताका कुडीत केलें. तेदना ताणें तांकां सांगलें, एक सिरीस वातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसव घेयात. तर येतीं वेतीं खूब जाणां आसलीं आनी जेवंक पुर्यान तांकां फुरसत नासली. आनी वड्यार चडून तो एक सिरीस वातेर गेले. ते वेताक तें पळोवन साबार जाणांनी खंय तें पारकेलें आनी पांय वाटेन सगळ्या नगरां धांवन थंय वेगीं वेगीं गेलीं आनी तांचे आदीन पावलीं. आनी वड्यांतलो भायर सरतना पुस्कूळ लोकांचो जमो जेजून देखलो आनी गोवडी नासलेल्या शेडयां बरीं आसलीं देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी तांकां साबार वस्तू शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वकाणी तुका क्रिस्त. बाबा भयणीनो, साबार वर्सां फाटीं पाप साहेब बागेवन जुवांव पावलो दुसरो एका मेळाव्यांत तरणाट्यां लागीं उलयतालो तेन्ना ताणें तांकां असो संदेश दिलो.
कोणूय तुमकां फोटी मारूंक शिकयता जाल्यार तांचे तुमी आयकनाकात. कोणूय तुमकां जबाबदारी सोडून दिवंक शिकयता जाल्यार तांचे तुमी आयकनाकात. कोणूय तुमकां समाजांत वयले जागे घेवंक जाय अशें सुचयता जाल्यार तांचें आयकनाका. आनी कोणूय तुमकां निर्मळपण ह्या काळाक सोबना अशें म्हणटा जाल्यार तांचें तुमी आयकनाका. तर कोणाचें आयकोपाचें? बाबा भयणीनो, ह्या काळांत साबार फुडारी आमकां आसात, साबार गुरू उत्पन्न जाल्ले आसात. जायत्या तरांची शिकूण आनी जायत्या आपल्या जिवितांतली देख ते पाठयतात. समाज तांचे कडल्यान जायतें शिकता. देखीक कितले जाण आज फोटीच मारून जियेतात, लोकांक फटयतात. कितले जाण आज जबाबदारी सोडून दितात, दुसऱ्यांचे गुन्यांव करतात. आमी हिंदूय तें आदीं 70 वर्सां फाटीं तें तशेंच केल्लें अशें म्हणून आपूण गुन्यांवकार न्हय, आपलो गुन्यांव ओडकून घेनात आपली जबाबदारी विसरतात. कितले जाण आज दुडवांची आस, व्हडपणांची आनी पदवेची आस दाखयतात. आनी कितले जाण आज काजारा आदीं, काजारांत आनी काजारा भायर जिवीत कशें जियेतात. आनी हातूंतसून समाजांत एक देख पडजळटा. ह्या खातीर कोणाक आयकोपाची? आनी आयच्या काळांत, ह्या कोवीड काळांत आमी पळयता कितलोच घुसपड, कितलेच जाण कितलेच तरेच्यो गजाली पिडेक लागून हें वखद घेवंक जाय, तें घेवंक जाय, तें पिवंक जाय, तें नाका, हें करूंक जाय, तें करचें न्हय, असल्यो जायत्यो गजाली आज लोक सगळो घुसपता. त्या भायर कितले संदेश येतात आज, थोडे खरे आनी थोडे फोटीचे. वॅक्सिना विशीं आज कितल्या लोकांची, कितल्या भासांची गजाल, कोणाचें आयकोपाचें? देखून ही आमची गोत आदल्या कोरांत दानियल प्रवादी देवाक आपूण आसा ते परिस्थितीक फुडो करून उलो मारतालो, तसली गोत आमची जाल्या. दानियल प्रवादी आपल्या मागण्यांत म्हणटा, आमकां राजा ना, आमकां फुडारी नात, आमकां प्रवादी नात, आमकां मंदिरां नात, आमकां आल्तार नात भेटोवंक, आमकां भेटोवण्यो नात, असो तो देवाक प्रार्थना करता. बाबा भयणीनो, हें असलीं चिंतना आमच्या मनांत आमी सुरवातेक घेता तेन्ना आनी असलें चित्र संवसाराचें आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरता तेन्ना देवाचें उतर आमच्या आदाराक येता. हेच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर घाल्यार जेरेमियस प्रवादी काय बरे भाशेन देवाचो आवाज आमकां आयकुचो करता. देव म्हणटा, चोरवाक आसलेल्या म्हज्या हिंडाक फुडाऱ्यांनी दुस्पट आयला, तांकां शिंपडायला. देखून हांव असल्या फुडाऱ्यांची सोद घेतलो. देव उलयता. तो म्हणटा, म्हजे पोरजेक भायर आयल्या, म्हजी पोरजां सांडल्या, म्हजे पोरजेची बेपरवा केल्या. फुडाऱ्यांची जबाबदारी फुडारी विसरल्यात. ह्या खातीर देव म्हणटा, हांव शिंपडल्यान आनीक जीं कोण दुस्पट आयिल्लीं आसात तांकां एकठांयतलो आनी हांव तांकां चोरवाक व्हरतलो. हांव तांचो राखणदार आनी तांचो गोवडी जातलो. हांव तांकां बरो चोरू मेळपाक आनी बरी राखण मेळचे खातीर गोवडी उपजयतलो, असो देव उलयता. कोण गायता गोवडी? जेजूच तो. देखून आयच्या वाचपाच्या शेवटाक आमी आयकता, दाविदा कडल्यान तो उत्पन्न जातलो आनी तो संवसाराक नीत आनी प्रमाणीकपण वचता तशें करतलो आनी ताका नांवूच पडटलें आमचें प्रमाणीकपण.
ह्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपा उपरांत आमी स्तोत्र गितांत जबाब दिला. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. तोच तो जेजू आमचो गोवडी. ह्या खातीर जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आनीक एक कोडीन देव सांगता, हांव म्हज्या काळजा सारकेले गोवडी तुमकां दितलो. देखून जेजू सोबें बापाचें काळीज पडजळटा. आनी हें बापाचें काळीज भावां भयणीनो आमी आदल्या करारांत आमकां दाखोवड जाल्लें सुटकेच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. देव जेन्ना पोरजेक सोडूंक सोदतालो तेन्ना मोइजेसाक तो एक गोवडी कसो विचून काडटा आनी तो म्हणटा, म्हजे पोरजेच्यो बोबो आनी उयेली म्हाका आयकूंक येतात. म्हजे पोरजेचे संताप आनी पोरजेचे वडवडे म्हाका दिश्टी पडटात. म्हजे पोरजेक दुस्पटायल्या, म्हजे पोरजेक फिस्कुटून उडयल्या, शिंपडायल्या. देखून ते पोरजेक एकठावपाक हांव तुका म्हजो गोवडी कसो पाठयता, असो देव मोइजेसाक इजिप्तांत आपले पोरजे सोबें पाठयता. नव्या करारांत आमी त्याच देवाच्या पुताक जेजूक पळयता, जो जेन्ना पोरजेचे संताप, पोरजेचे वडबडे, पोरजेच्यो आडकोडी आनी पोरजेचे प्रश्न पळयता तेन्ना तो म्हणटा, मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां वाचूंक मेळटा, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी वजाच्या व्हड भारा खाला आसात, ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमचें समाधान करतलो. जोवाच्या शुभ वर्तमानान आमी परतून वाचता, तो म्हणटा, हांव बरो गोवडी. बरो गोवडी आपल्या शेडयां पासत आपलो जीव दिता. बरो गोवडी आपल्या शेडयांक वडकोता. बरो गोवडी आपल्या शेडयांक सांडलेल्यांक एकठांयता. देखूनच आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलो एफेसकारांक बरयल्ली चिठीन आमकां सांगता, जोडी मोडी शिंपडलेली देवाची पोरजां आपल्या कुर्साच्या मरणाक लागून जेजू एकठांयता. दोशीन जाल्लो मनीस दोन मनीस तांचो एकूच मनीस घडोवन हाडटा. दुस्मानकायेची दुर्गां आसलीं आनीक मनशाक दोनूय वाटांनी दवरतालीं, एकामेकाचो दुस्मान करून दवरतालीं. तें दुरीग मोडून लोकांक सगल्यांक एकठांयता आनी आपल्या कुर्साच्या मरणान मनीसकुळाक शांती हाडटा. होच तो मनीसकुळाचो गोवडी. देखून आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जेजू पोरजेचेर नदर घालता. ही पोरजां हो लोक जेजूक सोदूंक येता, कित्याक तांकां कोण ना. आमकां राजा ना, आमकां गोवडी ना, आमकां प्रभादी ना, आल्तार ना, देव ना, मीस ना, इग्रोज ना म्हणटात तसले तरेची गोत. ह्या लोकांचे चचरे करता जेजू. गोवडी नासलेल्या शेडयां परी तीं आसलीं देखून कांय बरीं उतरां जेजू तांकां चुरचुरता. अशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां वाचूंक मेळटा. आमच्या जिविताचेर नदर घालुया. सगल्यांक आमकां गोवडी जावपाक देवाचें आपोवणें आसा. कसल्याय ना कसल्याय बेसांत आमकां हें जेजू कडल्यान गोवडीकपण फावो जाता. ह्या खातीर ह्या आयच्या काळार आनी उदी करून ह्या आयच्या दिसांनी आमच्या फुडाऱ्यांचेर आमी नदर घालुया. कसले फुडारी आमकां फावो जाल्ले आसात काय. जेन्ना पोरजां हे पिडेक लागून कश्ट वतालीं, कितलो लोक मरतालो, कितल्या जाणांच्यो कुडी उलपायताले, कितल्या जाणांक मातयेन पुरताले, कितलो लोक बोबो हुयेली मारतालीं आपलो मोगाचो सांडून गेलो म्हणून. कितली मोडी एका फाटल्यान एक हॉस्पिटलांतलीं भायर काडटालीं. तेन्ना भाव भयणीनो आमचे फुडारी आमच्या सांगाताक नासले. ताणेन आपले दोळे दुसरे वाटेन पोत्तिलोले. आमचे फुडारी आपणाक कितलीं मोतां मेळटलीं, आपूण कितलो व्हडलो फुडारी जातलो, आपलो पक्ष कितलो घोट जातलो, आपूण कितले पदवेर चडटलो आनी कितले जबरदस्तीन लोकांचेर राज पदवी चलयतलो, ही तांची आस भागोवपाक, ही सपनां तांची साकार करपाक ते हे वाटेन ते वाटेन बोवाडे मारताले. लोकां सांगाताक ते नासले. लोकांक ताणें दुस्पटायल्लो, लोकांक ताणें शिंपडायल्लो.
असल्या फुडाऱ्यांची गजाल देव आयच्या दिसाक करता काय? आनी आपले पोरजेची सोद करूंक देव भाव भयणो येता काय? आमच्या गोंयचेर नदर घालुया. गोंयांत जेन्ना ऑक्सिजन ना जालो, गोंयांत जेन्ना लोक बोबो येली मारतालो, गोंयांत पावटीचे पावटीक वेतीक मोडी भायर काडटाले हॉस्पिटलांतली, आनी कितलो लोक बाबडो दुखीस्त चिंतीस जावन कितें आपूण करतलो, कशें पावल फुडें काडटलो हाच्या असल्या चिंतनांनी बुडलेलो आसतना आमचे फुडारी लोकांच्या सांगाताक नासले. लोकांनी वेंचून काडलेले फुडारी कोण नासले, कोणाचोच आवाज नासलो, कोण उलोवंक फुडें सरोंक नासलो, कोण पोरचे पासत आपूण कितें कोत्ता म्हणून ताणें आपलें पावल उखलून फुडें येवंक ना. आमचे फुडारी खंय गेल्ले काय त्या वेळार? कोण नासले. खरें म्हळ्यार कोणूच फुडारी नासले. असले आमचे फुडारी. असल्या फुडाऱ्यां विशीं देव आयच्या दिसाक उलयता काय? हांव तुमकां भायर आयतलो आनी हांव एक गंवडी उत्पन्न करतलो. ह्या खातीर भाव भयणो, हें गंवडीकपण कित्यांत वचता? आमकांय दुरेकल्याक हें गंवडीकपण लागता. देखून आमी आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत आमकां देवान दिल्लें कार्य आसा तें जर जबाबदारेन पाडीत आमी बऱ्या घोंवड्याची देख दुसऱ्यांक दवरूंक शकता. पयले सुवातेर आमच्या घरांत आवय बापूय कशी पुरोना आपल्या भुरग्याक जल्माक हाडल्यार आनी पुरोना तांकां बरें शिकोवप दिल्यार, मागीर तांचें सर्विसीचें नोकरेचें पडयल्यार, इतलोच हुस्को धरून रावल्यार पुरोना. पण आमच्या भुरग्यांक आमचो खाशेलो सांगात आमी दिवपाक जाय. आमी तांची आवय बापूय करी तांच्या रोगता मासाची ती आमची भुरगीं थरोय पूण आमी तांची इश्ट जावपाक जाय. वी नीड टू बिकम देयर फ्रेंड्स. जायते फावट हांव आवय बापूय आमी तुमकां जल्माक हाडल्या इतली आमची जबाबदारी अशें इतलेंच न्हय. तांकां सांगात दिवप, तांकां वेळ दिवप, तांच्या प्रश्नांनी तांच्या विचारांनी तांच्या बरोबर रावप. तें वाडटे पिरायेर पावता तेन्ना जाय त्या तोरांचीं सपनां तें सपन येता तेन्ना तांच्या सपनांचे विचार आमी बी तांचे लागीं करप आनी हे तरेन तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन आनी ताणेन आमकां आपल्या कॉन्फिडन्सान घेवन आमचीं खरेंच खाशेलीं तीं भुरगीं आनी आमी तांचीं खाशेलीं आवय बापूय अशीं अपुरबायेन एकामेकाक मानून घेवंक एक बरें उकोणीत कुटूंब घडोवन हाडूंक आमी बरे गंवडी जावपाक आमकां देवान खेरीत आपोवणें दिल्लें आसा. आमचीं भुरगीं वाडोवन व्हडलीं जातात तेन्ना तीं केन्नाच समाजाक संवसाराक सांगचीं ना म्हज्या मायन पायन म्हाका व्हडलें घर दिलें, व्हडलें कार दिलें आनी मागीर भांगार आनी कितलें गिरेस्तकाय दिली. हाची गजाल तीं करचीं ना. कित्याक तांचे लागीं जाय ती गिरेस्तकाय आनी घरां दारां त्या वेळार आसतलीं. पूण एकूच गजाल तीं करतलीं, म्हजी माय पाय एकामेकाच्या मोगान सांगातान घोव बायलां कशीं जियेतालीं तांची देख हांवें घेतल्या. म्हजी माय पाय म्हाका सांगात दितालीं आनी म्हाका आपल्या बागाक घेतालीं आनी हे तरेन आपलो इश्ट कसो आपली इश्टीण कशी म्हाका बरे तरेन लेखतालीं. ही असली अपुरबाय आपल्या आवय बापाय सोबें आपली अणभवल्या. ताची गजाल आमचीं भुरगीं वाडटा वाडटा भाव भयणो करूंक पावतलीं. आमी घोडे शिकोवपी जायत. आमच्या शिकोवपांत न्हय फकत पुस्तकांत आसा तितलेंच आमच्या भुरग्यांक दिवंक आनी आमचो कायदो जालो. फकत आमी टिचर म्हणून आमचे कडेन बेनिफिट्स आसा ताचोच हुस्को धरून रावपाचें आमचें काम न्हय. पूण ह्या काळान अदीक करून ऑनलायन क्लासीस भुरग्यांक पावतात तेन्ना तांचें फिजिकल प्रेजन्स ना म्हणटच तांकां आमी अदीक लक्ष दिवपाक तांच्या आवयो बापूय घरा आसात ताच्या भायर आमी बी तांची आवय बापूय कशीं तांच्याच घरांत कशीं तांच्या भागाक अशीं तांकां सांगात दिवन तांचे शिकपान तांकां आदार दिवपाक आमकां जबाबदारी आसा. एक गंवडी कशी आमी आमच्या भुरग्यांची. आमी एक पाद्री जाल्यार एक याज्ञीक जाल्यार आमकां जेजूचें कार्य आसा न्हय आपली व्हडवीक सांगूंक, न्हय घोडे दोबाजे सोदूंक, न्हय घोडे आपल्यो पोरगोटण्यो करूंक, पूण सादेपणान जियोंक ह्या समाजांत आनी ल्हानपणान जेजूचें जिवीत आनी जेजूचें कार्य आपल्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक पावतें करूंक हें एका याज्ञिकाचें कार्य वताचें गंवडीकपण जावन आसा. आमी घोडे गांवांत 5 सरपंच म्हणून आसा, गांवचे वडील कशे आसा, घोडे समाजाचे फुडारी समाज सेवक कशे घोडे आमी वावुरता तेन्ना गांवचें बरेंपण चिंतप, आमची सिवीक ड्युटी आमी जाणा जावप
आमची जबाबदारी गांवच्या लोकां सभेक गांवची परिस्थिती आसा, गांवांत प्रश्न आसात, गांवांत गरीब लोक आसा, तांचे प्रश्न आसात, तांचे खातीर आमी वावरूंक सरपंच जावं पंच जावं वो घडये समाजीक फुडारी जावं आमकां हें करीत कार्य आसा. कसले तरेच्या वावराक देव आमकां नेमता. हें जेजूचें कार्य. आनी अदीक करून आमी जेजूचीं फाटलावदारां जाल्यार आमकां अदीक गंभीरपणान सिरियसनस म्हणया आमकां हो वावर करचो पडटा. ह्या खातीर आमी कोणाक कडल्यान ही स्फूर्ती घेवया. ह्या आल्ताराचेर तोच जेजू जो आमकां भेटता, तोच तो घेवन पावलो एफेसकारांक बरयल्ले चिठीन सांगता तो. ताणें खुर्साचेर आपल्या मरणांत सगल्यांक एकठायलीं आनी सगळ्यां सरीन ताणें शांती शिपडायली. ताणें दुस्मानकायेची दुर्गां मोडून ताणें सगल्यांक लागीं हाडून सगल्यांचो एकूच कुटूंब केलो. ही जेजूची ही जिवीत, ही जेजूची भावना, हेंच जेजूचे शेगूण भाव भयणीनो हे मिसांत आमी आपणावया. आनी ह्या जेजूच्या जिवितान भरोन आमी आमच्याय दिसपट्ट्या जिवितान जेजू सारकेले गुंवडी जावपाक वावरया. आमचो बाबार्थ उच्चारुया. सतमंतान देवाक सोरपो बेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक तेच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो. आंकवार मरितावन जल्मलो. पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले. ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात सोडलो. सोरपो बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची असोक्ताय ओळखून घेवया आनी आमच्या जिविताच्यो गरजो बापाक उक्त्यो करुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमा समेस्तां पासत ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतात आनी आमची आख्खी पिरगोजेन जियेतल्या सगळ्या भाव भयणां पासत मागुया. खोश्टावतात, पिडेंत आसात आनी सगळ्या तरेच्या जिविताच्या प्रश्नांक सांपडल्यांत जिवितान घुस्पल्यांत तितल्यांचोय उगडास करून तांचे पासत मागुया. बोधयाड बापा, आमी इतली असोक्त की तुज्या आदारा विणे आमच्यान कितेंच करूंक जायना. आमच्या असोक्तायेन तुज्या बोलेपणाक, तुज्या दोयाडायेक, तुज्या काकलुतीक आमी उलो मारला. आमची मागणी तूं आयकून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. वेदीचेर उंड्या सोवे
आमची काळजां दवरता सुखानी दुसोराम गेले जेजू तुका भेटयता सुखानी दुसोराम गेले जेजू तुका भेटयता उदकाच्या तेंब्या वरी आमकां तुज्या रोगता कुसाचेर तुजे बरी जेजू मुशातारोणा कुसाचेर तुजे बरी जेजू मुशातारोणा. बाबू बुडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी मागां वेगवेगळे बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरजेक तुवें फरमायिल्ले ते सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सफरनायक पावयले. तोच जेजूचो यत्न आज आमी तुका भक्तीन भोगतां तो दोयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्यांचेर तुवें आशिर्वाद घालय तशेंच आतां आमचे जवळ एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्तांचे सडगणीक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारिया. आमी ती सर्वेस्परताय इबाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोरपोत बेदारा आनी सासणांचे देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंनूच थारायल्याय पण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रचलोय आनी आख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं तुजे जाणबायेचें आनी पदवेचें दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दडबाड तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Poet, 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 dolbarazo सर्वेस्पोर Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जोयसू सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जोय उसर्गी तुका जोयसू. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत फातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात.
वाडताचो गुट पोरगूट या. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोब्या. संवसाराच्या सोडवण नाहारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले निकून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवासो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यून झुजे भाग्यून धर्म दोता सांज झुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापाक सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजू बऱ्या घुमड्याचे शेगूण आमच्या जिवितान आपणावन आमी ह्या संवसारान घुमडी कशी देवाचें राज स्वताचें नितीचें आनी प्रमाणीकपणाचें अशें विस्तारूंक वावरूंक बापाचो आदार मागता आसतना जेजूचेंच मागणें आमचें करून बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार सदा तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचें पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां चवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्तात बीन तुज्या दुर्मदांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपोटान सांबाळ. जजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमची सवय आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान तितली आमी सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां
आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाचे दिश्ट घाल. सोर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां भरलें, तूं रात दिलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. साद्या काळांतलो 16वो आयतार आयचो. आमची सातोडी कार्यावळ फाल्यां सोमाराक थावन आमी लोकां सांगाती मिसाची भेट नव्यान चालू करता. हाक्की फिरगोस मांडलोली आसा तशें त्या त्या दिसाक आनी त्या त्या मिसाक खंयचे वाडे आनी कितलो लोक येवचो ताची म्हायती फिरगोस गवडीक सभे वांगड्यां कडल्यान तुमकां मेळटली. मिसाचे मांडावळींत कसल्योच सुचोवण्यो बदलूंक नात. म्हणटच आदले भाशेन इगोर्जेच्या कंपावंडान तशेंच इगोर्जेन सगळो वेळ फेस मास्क घालून रावचें. अर्दे मास्क न्हय पूण नाक आनी तोंड बंद दवरचें. मिसा आदीं ओ मिसा उपरांत इगोर्जे भायल्यान ओ कंपावंडांत एकठांय रावून गजाली करच्यो न्हय. जांकां जोर येता, खोंकली मारता, थंडी जाल्या वो हेर कसली असोकताय आसा जाल्यार ताणीन इगोर्जेंत येवचें न्हय. सत्राय. पयल्या कम्युन्यांक तयार जातल्या भुरग्यांक ऑनलायन दोतोनीची शिकवण आमी सुरू केल्या. आवयन बापायन मातसो भोर घेवचो. सद्याक तरणाट्यांक आमी बरोबर जमात घेवचें ना, पूण वाड्या वाड्यांतल्या धाकट्या जोम्यांक त्या त्या कोपेला लागीं आमी मेळूंक येतल्या. प्रतिनिधी आसात ताणीन आदीपणींच तरणाट्यांक जागोवचीं. आयचो आख्खो दीस आनी फुडलो आख्खो सातोडो देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो तुमकां सगल्यांक जावचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सोर पोतबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. देवा दिनवास देवा कारगा जेजू संगे आमकां विचय. देवा दिनवास देवा कारगा जेजू संगे आमकां विचय. जेजूचो पोरमोळ आमी सगळे कडेन शिबडोन वेता. जेजूचो धूप आमी नवे जिवीत दिवूंक लासता. जेजूचो पोरमोळ आमी सगळे कडेन शिबडोन वेता. जेजूचो धूप आमी नवे जिवीत दिवूंक लासता. देवा दिनवास देवा कारगा जेजू संगे आमकां विचय. देवा दिनवास देवा कारगा जेजू संगे आमकां विचय.